नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. तमनार वीज लायन कर्नाटकांतल्यान येवंक शकता हें सर्वोच्च न्यायालयाक आमी दाखयलां अशें वीज मंत्री ढवळीकर हांणी म्हळां. केंद्रीय आनी राज्य उद्देग खातें रॅम्प उपक्रमा खाला गोंयांतल्या एमएसएमईचें सर्वेक्षण करतले. शेतकी मळार कारकीर्द घडोवन इत्सुकां खातीर अभ्यासक्रमाचो अर्ज 27 मे सावन उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळार उपलब्ध. एफडीएच्या नांवा खाला गोंयांत बनावट वेबसायटी सुरू, लोकांक सादूर रावपाचें एफडीएचें आवाहन. आतां पुराय खबरो. गोंयांत वाडटी विजेची मागणी पळयल्यार गोंयाक तमनार सारक्या वीज प्रकल्पांची खूब गरज आसा. कर्नाटकान आपल्या प्रदेशा भितर प्रकल्पाक मान्यताय दिवंक ना. खरें जाल्यार सुपा सावन अनमोडांतल्यान फोंडे मेरेन पयलींच एक पोरणी वीज लायन आसा. देखून व्हडलें लुकसाण करिनासतना तमनार लायन कर्नाटकांतल्यान येवंक शकता हें आमी सर्वोच्च न्यायालयाक दाखयलां. न्यायालयानूय तें मान्य केलां. देखून कर्नाटकान हे विशीं सकारात्मक विचार करपाची गरज आसा अशें गोंयचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी म्हळां. आयज पणजेंत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत मंत्री ढवळीकर उलयताले. ह्या वेळार खात्याचे मुखेल अभियंते स्टीफन फर्नांडीस आनी अधीक्षक अभियंते मयूर हेदे हजर आशिल्ले. तमनार प्रकल्पाच्यो मुळाव्यो सुविधा उबारपाचें 90% काम पुराय जालां. ऑगस्ट मेरेन तमनारा खातीर गरजेच्यो मुळाव्यो सुविधा उबारपाचे आमी यत्न करतले अशें मंत्री ढवळीकर हांणी ह्या वेळार सांगलें. अंदू राज्यांत विजेची मागणी 820 मेगावॅट आशिल्ली. फाटल्या कांय वर्सांतली ही सगळ्यांत चड मागणी. फुडल्या कांय दिसांत विजेची मागणी आनीक वाडटली. अदमासा प्रमाण फुडल्या 3 ते 4 वर्सांत गोंयांत 300 ते 400 मेगावॅट चड वीज जाय पडटली. तमनार गोंयाक 1200 मेगावॅट मेरेन वीज पुरवण करतले. हाकाच लागून हो प्रकल्प गोंया खातीर गरजेचो आसा. सध्या कर्नाटक सरकारान आपल्या वाठारांत प्रकल्पाचें काम बंद केलां. हाचेर हांव कांयच उलोवचो ना. पूण गोंयांतल्या ह्या प्रकल्पाच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम ऑगस्टाच्या निमणे मेरेन पुराय जातलें अशें मंत्री ढवळीकर हांणी सांगलें. सध्या कोलवाळी ते धार बांदोड्या 400 केव्हीए लायनी खातीर 7 टॉवर उबारपाचें काम उरलां. धार बांदोडे आनी शेल्डे उपकेंद्रां पुराय जाल्यात. कुडचडेच्या थळाव्या लोकांच्या देणग्याक लागून हांगा 1 टॉवर उबारपाचें काम उरलां. हे विशीं बसका घेवन फुडल्या म्हयन्या खातीर ती कामां पुराय जातलीं. कर्नाटकान तमनार प्रकल्प बंद केला तरी गोंयांतल्यो मुळाव्यो सुविधा पुराय जातकच आमी ताचो उपेग हेर कामां खातीर करूं शकतात अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय तशेंच राज्य उद्देग खातें रॅम्प उपक्रमा खाला गोंयांतल्या सुमार 50,000 सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग म्हळ्यार एमएसएमईचें सर्वेक्षण करतले. ते वरवीं कोरोना उपरांत एमएसएमई मळार मुखार आशिल्ल्यो समस्या सुटावो करपा खातीर ह्या मळार खातीर आशिल्ल्या येवजणेंत सुदारणाय करतले. त्या खातीर राज्य सरकारान तयार केल्ल्या स्ट्रॅटेजीक इन्व्हेस्टमेंट प्लॅनाच्या म्हळ्यार एसआयपीच्या अंमलबजावणी खातीर सल्लागाराची नेमणूक करतले. कोरोना महामारीत एमएसएमई उद्देगांक लुकसाण सोंसचें पडिल्लें. कोरोना उपरांत पुराय देशभरांतल्या एमएसएमई बंद पडिल्ल्यो. त्या खातीर केंद्र सरकारान संवसारीक बँकेच्या मजतीन रॅम्प येवजण सुरू केल्ली. तेच प्रमाण राज्य सरकारान एमएसएमईची कामगिरी सुदारपा खातीर एसआयपी तयार केल्ली. ताची अंमलबजावणी करपा खातीर राज्य पावंड्यार अंमलबजावणी विभागाची स्थापना करतले. हो विभाग चलोवपाक लेगीत सल्लागार नेमतले. हे खातीर उद्देग खात्यान प्रस्ताव मागयल्यात. अशा कामांत केंद्र पावंड्यार अणभव आशिल्ल्यांक प्राधान्य दितले. कामाचो काळ 4 वर्सांचो आसतलो. सल्लागाराक गोंयांतल्या वेगळ्या तरांचे एमएसएमईचे क्लस्टर, तांची विभागावार माहिती, एमएसएमईंतल्यान तयार जावपी रोजगार, उत्पादन, बायलां रोजगार, बायलां उद्देजक अशी वेगवेगळी माहिती सर्वेक्षणांतल्यान दिवची पडटली. योग्य उमेदवार मेळ्ळे जाल्यारूच ह्या कामा खातीर ऑनलायन पद्दतीन बोली लावपा विशीं विचार करतले. बोली लावप्याक 5 लाख रुपया आगाऊ रक्कम भरची पडटली. शेतकीत जर आपली कारकीर्द घडोवपाची आसा तर 4 वर्सांचे वेवसायीक पदवी कार्यकाळ बीएससी ऑनर्स सामिलत जावन शेतकी मळार मुखार सरूं येता. गोंय शेतकी महाविद्यालय हे खातीर इत्सूक विद्यार्थ्यां अर्ज मागयता. गोंय शेतकी महाविद्यालयाचो 40 एकर जमनीवेलो संकूल सैमीक सोबीतकाय सुवातेर आसा. महाविद्यालयांत शेतीशास्त्र, फलोत्पादन, भूंयविज्ञान, गोरवां सांबाळ आनी दूद विज्ञान तशेंच एन्टोमॉलॉजी, प्लांट पॅथॉलॉजी, शेतकी अभियांत्रिकी, जैव तंत्रज्ञान, जेनेटिक्स आनी वनस्पत प्रजनन, अर्थशास्त्र अशे तरेचे अभ्यासक्रम आसात. ह्या महाविद्यालयांत भारतीय शेतकी संशोधन केंद्र नवी दिल्लीचे 5व डीन अभ्यासक्रम घेतला. तशेंच हांगा प्रयोगशाळा, वायफाय सुविधा, कॅन्टीन सेवा, खेळा मैदान, हॉस्टेल, पॉली हाऊस आसा. 27 मे सावन उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळार अर्ज उपलब्ध जातले अशें खात्यान कळीत केलां. राज्यांत अपघाता वांगडा चोरयांचें प्रमाण वाडत आसा. म्हापशेच्या देव बोडगेश्वराच्या देवळांत हालींच 2 फावट चोरी जाल्ली. धार्मीक थळांचेर चोरांनी लक्ष दवरून उपरांत पणजेंतल्या सांतिनेज हांगाच्या ताळमाळ देवळाची फोंडपेटी फोडिल्ली आनी मडगांवच्या फामाद दामोदर सालांत मुर्तीवेल्यो भांगराच्यो वस्ती दिसाढवळ्या चोरांनी फारायल्यो. पुराय घडणूक सीसीटीव्ही कॅमेरात दिसता. पुलीस मुखावेलो तपास करतात. अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्या म्हळ्यार एफडीएच्या नांवा खाला गोंयांत एक स्कॅम चल्ला. एफडीएच्यो खुबश्यो बनावट वेबसायटी तयार जाल्यात आनी ह्या वेबसायटी वरवीं नोंदणी तशेंच परवान्या खातीर लोकां कडच्यान व्हडा प्रमाणांत पयशे घेतात. ते खातीर लोकांनी हे वेबसायटी पासून सादूर रावचें अशें एफडीएन कळीत केलां. एफडीएची FSSAI ही वेबसायट आसा. लोक आपल्या आस्थापनांची नोंदणी करपाक, नवे परवाने घेवपाक, परवान्यांचें नूतनीकरण करपाक हे वेबसायटीचो वापर करतात. पूण कांय जाणांनी लोकांक तोपयो घालून तांचे कडल्यान पयशे काडपा खातीर बनावट वेबसायटी चालू केल्या अशें एफडीएन एका परिपत्रका वरवीं कळयलां. लोकांनी ह्या स्कॅमाक बळी पडचे न्हय हे खातीर एफडीएन मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात.
FSSAI सारकी दिसपी बनावट बिगर सरकारी खाजगी एजंटाच्यो वेबसायटी आसात. तांकां बळी पडचे न्हय. अर्ज स्विकारपा खातीर तातूंत बदल करपा खातीर शुल्क खूब प्रमाणात वाडीव आसात. तातूंत एजंट शुल्काचोय आस्पाव आसा. अर्जा खातीर शुल्क भरपा खातीर परवानो वा नोंदणी प्रमाणपत्रांत बदल करपा खातीर वैयक्तीक तपशील मागपा खातीर फोन येतात. त्या फोनाक जाप दिवची न्हय अशें FDAन मुखार म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. पुर्तुगेज भाशेंत BA आनी MA अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेवपा खातीर देशांतली एकमेव सुविधा आशिल्ल्या गोंय विद्यापीठाक पुर्तुगेज खात्या वतीन आवाहन केलां. ह्या अभ्यासक्रमाची ऑनलायन तशेंच प्रत्यक्ष नोंदणी सुरू जाल्या. गोंय विद्यापीठाच्या पुर्तुगेज विभागाचे कार्यक्रम संचालक प्राध्यापक ध्रुव उजगांवकारान म्हळां की भारतांतले फक्त गोंय विद्यापीठूच पुर्तुगेज भाशेंत BA आनी MA अभ्यासक्रम उपलब्ध करून दिता. फ्रेंच, मॅन्डरीन आनी स्पॅनिश ह्यो भासो संवसारांत सगळ्यांत चड मागणी आशिल्ल्यो भासो आसात. ते उपरांत पोर्तुगीज भाशेकूय म्हत्व आसा. संवसारांत सगळे कडेन अणकार करप्यांची मागणी आसा. चड करून अणकार करपी मेळनात. गोंयांतूय पोर्तुगेज अणकार करप्यांचो उणाव आसा. पोरण्या पोर्तुगेज कागदपत्रांचो अणकार करपाची गरज आशिल्ली जायतीं सरकारी पदां अजुनूय रिती आसात. राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार आनी संयुक्त राष्ट्रांत लेगीत अणकार करप्यांची गरज आसा. थळाव्या आनी आंतरराष्ट्रीय अशा जायत्या कंपनींनी इंग्लीश पोर्तुगेज भाशिकां खातीर खूब आदीं सावन पदां रिती आसात. गोंय शालांत मंडळान मार्च-एप्रिल 2024 घेतिल्ल्या 10वी आनी 12वीच्या परीक्षेच्या पर्वरी मतदारसंघांतल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो रोखडोच पर्वरी रायझिंगा वतीन सत्कार सुवाळो जाहीर करतले. ह्या यत्तेंत 75% ताचे परस चड गुण मेळोवन उत्तीर्ण जाल्ल्या यशवंत विद्यार्थ्यांनी 5 जून 2024 मेरेन अर्ज करपाचें आवाहन केलां. फाटलीं बरीच वर्सां प्रत्यावर्त विद्यार्थ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर पर्वरी रायझिंगा वतीन सत्कार सुवाळो आयोजीत करतात. पर्वरी युवा वेलफेअर ट्रस्टा वतीन समाजाच्या भल्या खातीर सातत्यान वेगवेगळे उपक्रम राबयतात. ताचे पैकी एक विद्यार्थ्यांचो सत्कार सुवाळो हो आसा. 10वी आनी 12वीच्या परीक्षेत 75% परस अदीक गुण मेळोवन उत्तीर्ण जाल्ल्याचो ह्या सुवाळ्यांत गौरव करतात. पर्वरी मतदारसंघांतले पात्र विद्यार्थ्यांनी 5 जून 2024 मेरेन अर्ज करचे अशें आवाहन पर्वरी रायझिंग तर्फे केलां. फोंडें नगरपालिकेन पावसा आदींची चडशीं कामां पुराय केल्यात अशें नगराध्यक्ष रितेश नायक हांणी म्हळां. फोंडें शारांत अंदू पावसाचें उदक भरपाची शक्यताय साफ उणी आसा अशें तांणी म्हळें. गटारां उसपून ती माती भायर काडून उडोवपाच्या वावराची पयली फेरी सोंपल्या आनी जून म्हयन्या आदीं फोंडें नगरपालिका वाठारांतली सगळीं गटारां साफ जातली अशें रितेश नायक हांणी सांगलें. फोंडें नगरपालिकेच्या 15 वॉर्डांत कामां सुरू आसात. मदीं मदीं पावस पडटा देखून कांय आडमेळी येतात. ही आडमेळी हुपून फोंडें शार हुंवारमुक्त करपाचो यत्न आसा अशें फोंडें नगरपालिकेचे अध्यक्ष रितेश नायक हांणी मुखार म्हळां. गोंयांत 2007 वर्सा सावन काँग्रेस पक्षाक वायट दीस येवपाक लागले ज्या वेळार दिगंबर कामत हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेस पक्षाचें सरकार सत्तेर आशिल्लें अशें काँग्रेस पक्षाचे फुडारी गिरीश चोडणकार हांणी म्हळां. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर पक्षाच्या प्रचारा खातीर वचचे पयलीं दाबोळीच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर खबराकारां कडेन उलयतना चोडणकार हांणी म्हळें की 2007 पयलीं काँग्रेस पक्षाचें सरकार सत्तेर आसतना एकाय मुख्यमंत्र्याचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप जावंक नाशिल्ले. पूण 2007 ते 2012 मेरेन कामत हांणी केल्ल्या भ्रश्टाचाराक लागून काँग्रेस पक्षाची वाताहत जाली. 2012 उपरांत सुद्दां मुख्यमंत्री पदा खातीर हट्ट धरिल्ल्यान काँग्रेस पक्षाचे आमदार त्या वेळार फुटून गेले असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो. फाल्यां अस्नोडा उदका प्रक्रिया प्रकल्पाचे दुरुस्ती काम हातांत घेतले आनी ताका लागून 22 आनी 23 मे दिसा पुराय बार्देस म्हालात आनी दिवचल म्हालांतल्या कांय वाठारांत मर्यादीत उदका पुरवण जातली. गिरायकांनी ह्या गैरसोयीची नोंद घेवची अशें उदका पुरवण विभागान कळीत केलां. मॉन्सून केरळाक 31 मे म्हणसर पावतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. पूण राज्यांत पावसान मॉन्सूना पयलींच नेटान हजेरी लायल्या. गोंय वेळाचेर राज्यांत आयज आनी फाल्यां दाट पावस पडपाच्या शक्यतायेक लागून येलो अलर्ट जारी केला. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत खुबशा सुवातांनी गडगडाटा सयत जोगला मारून दाट पावस पडपाची शिटकावणी पणजे वेधशाळेन दिल्या. फुडल्या 48 वरां राज्यांत घोग्यांनी पावस पडूं येता अशें तांणी म्हळां. मोरजे दर्यादेगेर वचपाचो रस्तो साफ अरुंद आशिल्ल्यान शेनवारा आनी आयतारा पर्यटकांक खूबच त्रास जातात. ह्या 2 दिसांत पर्यटकांची गर्दी खूब आसता. गाडयो पार्क करपाक सुवात नासता. रस्त्यारूय व्हड्या प्रमाणांत गाडयांची येवत सुरू आसता. ते खातीर दर्यादेगेर वचपी रस्त्यार येरादारीची कोंडी जाता. ह्या दर्यादेगेर सोयी सुविधा सारक्यो नाशिल्ल्यान पर्यटकांक ताजो त्रास जाता. चेंजिंग रूम शौचालय उणे पडटात. पार्किंग वेवस्थाय जाय तशी नाशिल्ल्यान पर्यटक मेळत थंय गाडयो पार्क करतात आनी ह्या बेशिस्त पार्किंगेक लागून येरादारीची कोंडी आनीक वाडटा. पुलिशेन येरादारीच्या वेवस्थेचेर लक्ष दिवचें अशी मागणी थळाव्यांनी करता. गोंय दंत महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलांतल्या पदव्युत्तर पदवी म्हळ्यार MDS अभ्यासक्रम प्रवेशा खातीर आवश्यक दाखल्याच्या प्रमाणीत प्रती सयत 23 ते 29 मे मेरेन सांजेच्या 3 वरां मेरेन अर्ज मागयल्यात. अर्ज आनी म्हायती पुस्तिका महाविद्यालयाच्या संकेतथळावेल्यान डावनलोड करपाक शकतात. गुणवत्ता वळेरी 4 जून 2024 दिसा महाविद्यालयाच्या नोटीस बोर्डार लायतले. आनी आतां खबरो सोंपोवच्यो पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. तमनार वीज लायन कर्नाटकांतल्यान येवंक शकता हें सर्वोच्च न्यायालयाक आमी दाखयलां अशें वीज मंत्री ढवळीकार हांणी म्हळां.
केंद्र आनी राज्य उद्देग खातें रॅम्प उपक्रमा खाला गोंयांतल्या एमएसएमईचें सर्वेक्षण करतले. शेतकी मळार कारकीर्द घडोवन इत्सूक आशिल्ल्यांक अभ्यासक्रम अर्ज 27 मेसावन उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळार उपलब्ध. एफडीएच्या नांवा खाला गोंयांत बनावट वेबसायटी सुरू, लोकांक सादूर रावपाचें एफडीएचें आवाहन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.